बरवसो आमकां निराशी करिना. याद येयकाल या वर्सा जुबलेवाचें वर्स आमी आचरण करते आसा. या जुबलेवाच्या वर्साचो कुरपेचो आनी एक काळ प्राचीत काळ. या प्राचीत काळांत मंगळूर दियेसीसचे कॅरिस्मॅटीक सेवा एकठार आनी बायबल आयोग जोड आश्रयकाल मांडून हाडटा बायबल महासंमेलन. याच मार्चाच्या 20 तावन 23 तारखेपर्यंत संजेच्या 4 वरार तावन 8:30 वरांपर्यंत बागेभोंवतू कुर्साची फिरगज कोर्डेल हांगाच्या उक्त्या मैदानार हो संमेलन चलता. देवाच्या उतराचेर विवर, सक्रामेंताचें आराधन, मिसाचें बलिदान, स्तुती होगळाप हे सगळे आमकां देवाच्या संबंधांत वाडोवंक आनी ताची कृपा जोडून घेवंक आदाराची जातात. तुमी सुमेस्ता ह्या संमेलनाक येया. हे वर्स हो प्राचिताचो काळ निजाकी कृपेचो जावन घेया. देव बरें.